कदंबा बस स्टँड आनीक चावडी काणकोण गोवा हांगच्यान सुरक्षीत वचपा खातीर बांदिल्लें गटर. ह्या गटाराची परिस्थिती पळयल्यार तुमकां सादारण लक्षांत येतली. सगळें खंय तरी झाड मारून हांगा उडयल्यात, बाटल्यो आनी हो बोर्ड पार्क केल्ल्या गाडयेचेर मातसो पडलो ना, तेंकून पडला आनी वाऱ्याचेर हो पडला आनी हें फुल्ल गटर कशें ओकप जालां पळोवपाक शकतात. ही गटाराची परिस्थिती ही उदक वचपा खातीर बांदल्यात काय चिकोल घालपाक बांदल्यात म्हूण लोक प्रश्न करतात. अशें करून दवरलें जाल्यार गटारांतल्यान चिकोल कसो वतलो? हांगा मदीं फातर, दुश्काळांत 13वा म्हयना म्हूण प्लास्टीक, उदकाच्यो बाटल्यो ह्यो सगल्यो गटारांत पडिल्ल्या कारणान आतां गटर निवळ कोणें करपाचें म्हूण एक प्रश्न. हातूंत भितर सोऱ्याची बाटली आसा, बियराची बाटली आसा, फातर आनी पळय झाडां कशीं किल्लल्यात हें तुमी पळोवपाक शकतात. आनी हें अशेंच उरत जाल्यार उदक रस्त्याल्यान वतलें आनी लोकांकूय बी मोठो त्रास जातलो. चावडी काणकोण गोवा एक वटच्यान कदंबा बस स्टँड, एक वटच्यान रोविंग पावर आनीक एक सायडीच्यान रस्तो. उदक सुरक्षीत वचपाक जाय म्हूण हांगा गटर बांदिल्लें, पूण गटर वचून म्हळ्यार उसपिल्लो ना. पावसाक लेट जालो म्हूण गटर उसोवपाक लेट जालो काय कितें म्हूण लोक प्रश्न करतात. प्रत्येक फावटी सरकार खंय तरी गटार बांदता आनी एक कॉन्ट्रेक्टर येता आनी गटर बांदून जालें की ताची चवकशी जायना. आतां लोक उलयताले की अशीच जर कामां जायनात जाल्यार आमी येत्या 27 इलेक्शनाक कितें म्हण तें दाखयतली म्हूण. पूण आतां पळोवपाक गेल्यार खंय 26 इलेक्शन डिक्लेअर करतात, कारण लोक सगळे 27 दाखयतात म्हूण 26 डिक्लेअर करता काय कितें म्हूण लोक आतां प्रश्न करतात. गटारां बांदपाची कारण उदक सुरक्षीत वचूं म्हूण. पूण तुमी जर हांगा पळयत बस स्टँडाच्या मुखार जाल्यार गटारान झाडां किल्लल्यात, झाडां हाडून उडयल्यात किंवा बाकीचे खूब अडथळे आशिल्ल्या कारणान उदक सुरक्षीत वचना. ताका लागून लोक मागतात की जाता तितले बेगीन ऑथॉरिटीक लक्ष घालून हें जाता तितले बेगीन गटार उचलुचें म्हूण लोक डिमांड करतात. इन गोवा खातीर दुशांत प्रभू गांवकार, काणकोण.